For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah, hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? Amen. Sogli, ouvi. Ouvi, Deus do alto, sorbori, देवाची शेळी देवाची शेळी, आकाश सोडोय थोली आकाश सोडून दोरी, तुंबोवी. तुंबोवी, सगळी ouvi, Deus do alto, sorbori, देवाची शेळी, आकाश सोडून दोरी. Thank you, Jesus. Sorpodvedar o boriष्ट त्याच बापाच्या रूपान आमचे मध्ये देवलेलो जेजू क्रिस्त मोगाच्या भावा भयणीनो आमचे मध्ये हाजीर आसा. भोव सुभागी आमी सोगटी जी हांगासर एकठांय जाल्यात पळय ती. फायदो घेवया मोगाच्यानो. या पवित्र वेळाचो फायदो आमी घेवया. म्हाका आनी तुका हो वेळ देवान दिल्ल्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. आनीक आमचे काळजाचे अंतरेक आमचे काळजांतले प्रश्न, आमच्या कुडीचे प्रश्न, आमच्या फामिलींतले प्रश्न, भुरग्याचे प्रश्न, सर्विसेचे प्रश्न, साबार प्रश्न जे आसात त्या ह्या वेळार जेजू मुखार घालुया. मागता सदांच म्हणटा हांव, तूं आनी तुजो देव ह्या वेळार कांयच चिंती नाकात मोगाच्यानो. फकत जेजूक तुमच्या दोळ्या मुखार हाडात आनी ताका घेवन तुमच्या सांगाताक तुमच्या सायडीक जेजूक घेवन बसात आनी जेजू लागीं भासाभास करात मोगाच्यानो. इमॅजिन जीसस to be on your side and you are chatting to him as a friend. Whatever your problems are, whatever the issues you're facing, speak to him, because he said all of those who are weary, come to me and I will give you rest. Let us
Let us surrender everything. सोगटें जे आमचे भितर आसा सोगटें जेजू मुखार दवरुया. भावनी भयणीनो, ह्या वेळार हो कुरपेचो वेळ, बिकॉज जीजस इज हियर. ह्या वेळार जेजू आसा आमच्या सांगाताक, आमचे मोदें. काळजानसून आमची काळजां, आमची मोनां ताका आमी दिवया. लेट सरेंडर टू हिम. समर्पण करुया वेळार तुमची काळजां, तुमची मोनां. सांगुया ताका, जेजू आजून कितें म्हाका नितोळ जावंक जाय ह्या वेळार तूं म्हाका नितोळ कर. तुज्या रगत हांव घेता जेजू, आनी हांव म्हजेर शिपडायता ह्या वेळार. सांगात जेजू, जेजू तुज्या अमोलीक रगत आमी घेता ह्या वेळार. सगल्याक बांदून दवरता. कसलीय वायट शक्ती कितें सगलें पयस कर, पयस कर. तुज्या पांयाशी आमी धाडटा. कसलें मेडेपण, कुसडयपण, आनी आमकां तुजें उतर फावो कर जेजू. तुजी पेकोवणी आमकां फावो कर जेजू. आमकां नवी मनशां कर जेजू. आमेन, Amen. आमेन, Amen. आमेन. Amen. बसूया आमी, मातशें बसूया. देवाची उतर आमी आयकुया. दुसरी तिमोथीची चीट, 3 15 ते 17 वडी पर्यंत. 2 Timothy chapter 3 verses 15 to 17. भुरग्यापणार तावन पवित्र पुस्तकां तूं शिकलाय, ती तुका जाणवायेन बरोवंक शकतात. आनी अशें जेजू क्रिस्ताचेर बाबार दवरून सोडवण जोडूंक ती तुका पावयतली. सगलें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. शिकोवण दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां देवाक मानता तसल्या जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक तें उपकारता. ताका लागून देवाचो खरो भक्त उत्तम जाता आनी कसल्याय बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता. देवाची उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगल भावनी भयणीनो, आतांच आमी देवाची उतर आमी आयकिला. कितें आमी आयकिला? भुरगेपणार थाव पवित्र पुस्तकान तूं शिकलाय. म्हणल्यार ल्हान आसतना आमकां पवित्र पुस्तक आमकां शिकूंक जाय. वय ना, तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकयत जाय. वय ना, वय ओ ना. कितले जाण तुमी तुमच्या भुरग्याच्या सांगाताक बसोन हांवें तुमकां विचारल्यार, बाबा बाये तुमी घरांत तेच कोत्तात, मागणी कोत्तात म्हण, हय फादर कोताय, रोखडी मोडाय कोताय म्हण. प्रायड, पदवी हांव कोता. म्हाका पिडा कितें आहा अजून, म्हाका दुयेंस कितें आहा, देव म्हाका कित्याक सुटका दिना, देव म्हाका कित्याक बोर कोना, देव म्हाका कित्याक पेकोवणी दिना, वाय इज गॉड नॉट हिलींग मी. हे प्रश्न आमी कोताय. कोता तो करिनात. हांव मिसा वयता, दिसा 2 मिसा वयता म्हणाय आमी. मुगे तिमान म्हणटाले दिसा 3 पाट वयता मिसाक. हय म्हाका सांगताले ल्हान दिसाक. आमकां ल्हान आसतना इगोर्जीत म्हळ्यार आमी इगोर्जी वयताय म्हळ्यार आमी अशें करून न्हू आम तुमगे भुरगीं कोताय आसतली. इगोर्जी धाडटा आनी खंय भोंवताय आनी घरा मिस जालो, टायम जालो, घरा पावली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 ती म्हणटाली तूं बोर जावपाक कितली मिस आयकोता. दिसा 3 मिस आयकोता. ल्हानसण बॉम्बे हिंग एकूच जात जाणो आमी गोंयां तुमगे इगोर्जी वा. एक जातली मॅक्सिमम 2 जातली. बॉम्बे आहलो थिंग आमगे इगोर्जी सकाळीं 3 मिसां, सायंसा 1 मीस, 4 मीस जाताली.
डेली आयतार आनी 6 मीस जाताय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगल भोंवणी बोडी न्हू होय ते 3 मीस आयकील म्हूण आयज पाद्री जावंक पावला. प्रेज द लॉर्ड. मुगे जिवीत बदललें. तुमी तुमच्या भुरग्यां पासत कितली मीस आयकताय, कितलें देवासां कोताय, तेच कोताय घरान. पर एक पावटी एक सर्विसाक आमगेलें एक आवय आपल्या भुरग्यांक घेवन सांगलो तेका मातशें कम एंड अटेंड द सर्वीस. एक सर्वीस अटेंड केली हिंग न्हू एक उरची न्हू आनी एक उरची. भुरग्यांक घेवन येयलीं आनी बघ करून एक चेडूं आहा तें सोदायता तेका सारकें मायक सोदायता. 8th स्टँडर्ड स्टुडंट. तुमचे 8th स्टँडर्ड स्टुडंट. तोडफोड कोता घरान. सगळे ग्लास आहाय ते फोटा इस्कला वचना. आपणाची कोण आहा म्हणटा. कोण आहा? कोण आहा गो? कोण आहा रे? स्पायडरमॅन आहा हूंय. कोण आहा हूंय आपणाचेर? मायक सांगता. शक्तिमान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आपणाचेर कोण आहा? आनी तेक चोवन मागीर धाकटे व्हडले भयण आहा तेवूय म्हणटा आपणा रातीको 3 वरांचें मुतू जालें. टॉयलेटींग गेलें थिंग आवाज किताळ चाय आहा ती सोकळा पडली. एशें कोन्न जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगल भोंवणी बोडी न्हू ते म्हणल्यार कावन्सिलींग केलें म्हाका कांय कळ्ळें कांय ना म्हूण. हांवें म्हणलें तेका मातशें घेवन यो हिंगा सर्वीस अटेंड कर. येयलीं घेवन येयलीं मागीर तेका राग येयलो. त्या भुरग्यां हिंचाल मागीर लास्टा सर्वीस जातरी मागीर हिंचाल माय सांगता आजून तें हें कोता तेम कोता. कितें जालें मायन आपणा फोटो नाळ खूंय हिंगा. कितें केलें खूंय? फोटो नाळा. म्हाका सांगिलां आनी खूंय वता हिंग मी गोरचीं घेवन येयलें. आतां म्हाका कितें जाय? रोस्टेड चिकन जाय. कितें जाय? आय वॉन्ट रोस्टेड चिकन रोस्टेड दिना जाल्यार कितें कोतोलें आनी आहा ते सगळे वाज बाज आनी सगळे फोटोले खूंय घरा कडेन. प्रेज द लॉर्ड. पयर हॉलिडे आसलोली न्हू. गणसा हॉलिडे काबार जाली न्हू. खंयचे तारखेर? 1 तारखेर 2 तारखेर सन स्टूल्स सकाळ फुडें 8:30 हे बायलेगे फोन येयलो म्हाका. कळ्ळें म्हाका चोड इस्कला गेलो ना म्हूण. कितें जालें बाय? फादर चोड इस्कला वचना. कितें वचना? कितें सांगता? सारकें तेम कोता आनी हें कोता. शी नॉट गोइंग टू पॅक केलें रातीको पॅक केलें बॅग्स बा सगळें पॅक केलां. सकाळ म्हणटा इस्कला वचना. आपणाची को आहा. गोरकाराक फोन केलो खूंय. गोरकार खूंय आहा आनी खूंय आहा. तेन्ना तेका सांगिल्लें खूंय तुका हांव 3 ऑप्शन दिता. केसो ऑप्शन? 3 ऑप्शन दिता. इस्कला वच नाजाल्यार कामा लाग नाजाल्यार काजा जाव. 8th स्टँडर्ड स्टुडंट हें कितें मायपाय सांगतात आपल्या भुरग्यांक. भुरगेपणांत मोगाल भोंवणी बोडी न्हू तांकां पवित्र पुस्तक शिकोय. टीच देम गॉड्स वर्ड. मेक देम रीड इन द हाऊस. तेच कोता आसतना मागणें कोता आसतना देवाची उतर पवित्र पुस्तक उगड आनी तांकां सांग वाच आनी तूं समजोणी दी. यू गिव देम द अंडरस्टँडींग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पूण तें शिकोवंक आमी जाणवायेन बरोंक जाय. आमकां कितें आसूंक जाय? जाणवाय आसूंक जाय. हें म्हणटा न्हू. ती तुका जाणवायेन बरोवंक शकतात. देवाची उतर जाणवायेन बरता आमकां. ताच्या मोगान पडत. आयज हॉलिडे आहा कांय काम ना. थोडीं जाण गेलें घरा. कितें कोतलीं? खूंय वयतलीं? घराक वयतलीं. मोबायलाचेर टिकी कोतलीं. आनी नाजाल्यार कितें कोतलीं आनी खूंय वयतलीं. टायमपास. आयज हॉलिडे न्हू भायर या जेवणाक. सुर्गीचें जेवण नाका. प्रेज द लॉर्ड. तुमी भागी हांगासर बसून आहाय ती. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 कोण म्हणलें कोण तो हिलर येवपा आहा केरळासून. सगळीं धांवतलीं.
पूण व्हडल्या हिलरा बोगलेर बसूंक जायना. हिलर ऑफ हिलर्स इज हियर. राजांचो राजा, दोनयांचो दोनी, पिकोवणी दिता तो, शांती दिता तो, मोग दिता तो नाका. भायले जाय मनीस हिलर. कित हिलिंगू आत दोगले मॅजीक जाली, हिलींग जाली. तेच म्हणून ओवडे कोण येयलो म्हजे बोगलेक, फादर माग भाग्य. स्पेंड टायम विथ जीसस. तुका देवा कडसून कितें जाय न्हू, बस तेच बोगलेक, उलय ते कोडे. खुंयसो शिंकताय आमी ल्हानसोन. एक पाटी दुडू आयले न्हू, उगबण येता देवा बोगले वचोन. आदी आमच्या लागीं दुडू आसूंक नात, वयवना. पाद्री सांगताले ते वयताले, आमी इसा वयतालीं, इगोर्जी सगळे धांवन वयतालीं, वयवना. वय मरे तुगे नांव विसरता सदांच. एंटनी आयज आमगे भावयलो आहा, तो सदां इंचाता तुका. तो खूंय आहा काय म्हणटा बसून येता तो. आयज येयलो आहा, बांदून येयलो आहा, सगळें ऑपरेशन जाल्लें तेगेलें. देवा कार्य गिव अस जीसस अ मायटी हँड इज हियर टुडे. यस. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड. मोगल भोंवणी भोंवणीनू 3 वस्तू आमकां सांगतात ना. बिफोर दॅट आय लायक टू टच दीस. देवाची उतर वाच. मुण्याचें पुस्तक 9:20 10वी वडी. प्रोवर्ब्स 9:10. इंग्लिशी बरें आहा तें, हांव मागीर इंग्लिशी वाचत तुमकां. जाणवायेचो ओरोम म्हणल्यार, जाणवायेचो, सगळीं बरोबर म्हणुया. जाणवायेचो ओरोम म्हणल्यार, ओरोम म्हणल्यार सर्वेस्पराची भिरांत. सर्वेस्पराची कितें भिरांत. मुळात सगळीं. जाणवायेचो ओरोम म्हणल्यार सर्वेस्पराची भिरांत. द फियर ऑफ गॉड इज द बिगिनिंग ऑफ विजडम. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मागीर आनी बागिवोनपणाची जाणवाय म्हणल्यार समजिकाय. इतलें म्हाका बरें लागना हें. इंग्लिशीन वाची तुका. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One. Knowledge of the Holy One is insight. म्हणल्यार देवाची ओळख म्हणल्यार कितें? इनसायट. इनसायट म्हणल्यार कितें? जें आमकां दोळ्या मुखार दिसती पडना पूण तें आहा. देवा मुखार कितें दिसती पडना? सुरवातेक हांवें तुका म्हणलां जेजू आमचे मदें आहा. वय वना? वय दिसती पडटा? हय दिसती पडटा. युक्रिस्ट. बट द स्पिरिच्युअल प्रेझन्स ऑफ जीसस इज हियर. देवाचो प्रेझन्स हांगासर आहा. दिसती पडटा? दिसती पडना न्हू. इनसायट म्हणल्यार कितें? हें कितें? हें कितें? बाटली न्हू. भितर कितें आहा? दिसती पडटा? ना. पूण ती दाहा कितें? ग्लास केन्ना चोयल तुवें? ग्लास. हय ग्लास. कित्याक उपकारता? कितें घालूंक? कितें घालूंक? च्या घालूंक, उदक घालूंक, तिजान घालूंक, आनी कितें गोडशें घालूंक? वय वना? दॅट इज इनसायट. जें आमकां दिसती पडटा, जायते पडे आमकां दोळ्यान कितें दिसती पडटा आमकां तेंच दिसती पडटा पूण त्याच्यावन ओदीक. मोगाल भावनी भोंवणी द प्रेझन्स ऑफ जीसस इज हियर. जेजून आमकां सांगलां माथ्यूवाचें शुभ वर्तमानांत 18:20 वडींत. Wherever 2 or 3 are gathered in my name, there I am present. जो सुवातेर दोगां वा तिगां जाणां एकठांय जाल्यार थिंगा हांव आसाच. आनी आमी जर तर हांगासर देवाच्या नांवान एकठांय जाल्यार द प्रेझन्स ऑफ जीसस इज हियर. दॅट इज इनसायट. ताका म्हणटात इनसायट. जें आमकां दिसती पडना पूण आहा. भावार्थ म्हणल्यार कितें? भावार्थ म्हणल्यार कितें? आमी भावार्थान जियेता चलता. रीड दॅट 2 Corinthians 5:7. 2 Corinthians 5:7. कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण भावार्थान चलता. देव दोळ्यांनी आमकां जें कितें दिसती पडटा. वी डोंट वॉक बाय सायट बट बाय फेथ.
भावार्थ आमकां सांगता देव ह्या मंदिरांत आहा. भावार्थ आमकां सांगता जेजून आम म्हणलोलें तुमी म्हजे लागीं कितेंय मागशात जाल्यार हांव तुमकां दितलो. भावार्थांक हांव हांवें मागल्यार मोगल भावणी भयणीनो जेजू आमकां दिताच. सुमार 10 दीस जाले म्हाका वात मूं येतालो. न्हिदोंक गेलो मूं येतालो. सार इंग लेगून दूख आहलोली. डॉक्टरा बोगली वचोना. हांवें म्हणलें जेजू कितें करूं. डॉक्टर बरो वचोंक जाय म्हाका बट शूड आय डोंट गेट टायम. म्हाका टायम मेळना. इंग रितीर आहा तिंग रितीर आहा आनी कितें येयलें काम आनी कितें काम येयलें. पूण हांव जाणा डॉक्टर म्हाका कितें दोखदां दितलो. नेरवांची नेरवां न्हू नर्व्स वीक जाले म्हूण मातशें निंता सगळें चिडला आसतलें. काल हांवें जेजूको मागिलें. म्हणल्यार जेजस आय डोंट वॉन्ट टू गो टू द डॉक्टर. तुम कोणाक सांगो ते आय डिड इट. हांवें म्हणटा का जेजू म्हाका नाका दोतोर कित्याक म्हाका टायम ना. हाल म्हाका आनी हाल सोनवाराक आनी फोंड्या नोय ना थिंग वचोंक जाय. आयतार आनी कितें आहा. मागीर आयज ही सायसा येतली रिकॉर्डिंग करून म्हाका टायम मेळपा ना. जेजू हेल मी जीसस. आय डोंट एनीथींग. आय नो यू कॅन डू एवरीथींग. हांव जाणा तुज्यान सगळें जाता म्हूण. बेकोय म्हाका जेजू इतलें म्हणलें. काल सकाळीं दोनपार लेगून हांवें म्हणलें आसतलें मागणें केलें. सायन्सा कांयच ना. रात लेगून स्टँडिंग बिफोर द लॉर्ड राती लेगून सुसेगाद न्हिदोलो. कांय ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देवाच्यान जायना म्हणल्यार कांयच ना. विस्वासान भावार्थान हांवें मागूंक जाय. हो भावार्थ कितको येता पवित्र पुस्तकांतल्यान. हें आमकां पागेवन तिमोथ आमकां सांगता. पावलो आमकां सांगता तिमोथीच्या चिटींत सगलें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. ऑल स्क्रिप्चर इज इन्स्पायर्ड बाय गॉड. देवाच्या प्रेरणान पवित्र पुस्तक बरयलां. इन अदर वर्ड्स देवाची उतरां देव मनान घालता मनीस बरयता. देवाक मनशान रोचला आपलो आत्मो ताच्या कुडीन घातलो. बगल भावनी भयणीनो सगळें पवित्र पुस्तक शिकवण दिवपाक कितें दिवंक कितें शिकोवंक कितें शिकोवंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कितलीं जाणां भुरगीं हांवें मातशी हात वयर काडात. भुरगीं भुरगीं हाव मेनी ऑफ यू गॉट चिल्ड्रन. पुट युअर हँड्स अप. तुक भुरगीं ना गो. तुक ना गो. आहा तुक ना भुरगीं ना. तुक ना गो. आं आं आहा वो ना भुरगीं ना. नॉट मॅरीड एज येट. ओके. तुका आहा तुक ना रे. हात चोकला म्हूण हात वयर काडूंक जायना. हात वयर काडून अशें करून म्हणटा न्हू. हात वयर अशें करून काडाय. व्हेरी गुड. चोकला दवर रे. कितलीं भुरगीं आहाय तुका. एकूच चेडो. हो भुरगो तुगेलो गो आनी वतो तुगे चेडो घराक निदान दोन येयलो. हा कामा वयता. ओके. आयज हॉलिडे ना. बरें. नांव कितें तुगेलें. सगल्यावन पयलें उतर तुगे भुरग्याक कितें म्हणून शिकयलें तुवें. चिंत आनी सांग. टायम आहा मातसो भिनाका. 10 मिनटां आहाय. तुवें भुरग्यां म्हणलें मुगो सगल्यावन पयलें उतर कितें शिकयलें तुगे भुरग्याक म्हणूंक. हें कोण तुगेलें. ओके. वॉट डीड यू टीच द फर्स्ट वर्ड. द फर्स्ट वर्ड. आवय तुका आहा भुरगीं कितें शिकयलें तुवें पयलें उतर. हा जेजू म्हणून शिकयलें ना तुवें. कितें म्हणून शिकयलें गे. तुका आहा भुरगीं. वॉट इज द फर्स्ट वर्ड यू टॉट युअर चायल्ड. आवय जॅनेटा हे म्हणटा एक इंचार खंयचो या
हे आमगे टीम मेंबर ह्यो तेका सर सगळ्यान पयलीं उतर कितें शिकयलें तुगे चेड्याक व्हड चेड्याक मामी आनी डॅडी गिव देम अ बिग हँड गिव हिम अ बिग हँड मा यू विल टीच अस ए मामी म्हाक मुगे नांव घे पयलीं माय तुगेली वय वना वय उपरांत डॅडी वय वना पयलीं मामी कित्याक हांवें जोडून दिलें तुका 9 म्हयने हांवें सांबाळ्ळा हांवें कोश्ट गेले दुकान हांवें काडटा मुगे नांव घेवपा जाय पयलीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगल भोंवणी भोणी न्हू पूण आमी माय आनी पाय माय कोण पाय कोण आमी शिकयतात भुरग्यांक वय वना वय वय पायक रेस्पेद दिवंक जायो पायक मान दिवंक जायो वय वना ते भाशेन पवित्र पुस्तक आमकांय शिकयता कितें शिकयता कितें शिकयता देव कोणतो देवाची ओळख आमकां दिता पवित्र पुस्तक हू गॉड इज आनी देवाकाय मान दिवंक जाय देवाकाय रेस्पेद दिवंक जाय देवा लागीं हांवें मागणी करूंक जाय हें आमकां पवित्र पुस्तक शिकयता वय वना वय देवाची आज्ञा प्रमाणे आमी जिवंक जाय वय वना म्हजी आज्ञा सांबाळ आनी तूं जियेतलोय फॉलो माय कमांडमेंट्स एंड यू विल लिव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे आमी शिकयतात न्हू द फियर ऑफ गॉड देवाची भिरांत आसूं जाय आमकां हे आमी शिकताय आमी भुरग्यांक शिकयताय वय वना दिमी घाल मान बागोय वेदीचेर जेजू मुखार ब्लेसेड सॅक्रेमेंटा मुखार दिमी घाल मान बागोय सोरपोट वी टीच न्हू वय वना हे आमी शिकोवंक जाय आमच्या भुरग्यांक मिसाक यो आयज काल आमी कितें करतात भुरग्यांक शिकयनाय मोगल भोंवणी भोणी न्हू शिकयनाय त्या पासत मोगल भोंवणी भोणी न्हू भुरगीं लेगून मिसाक व्हरपाक कांटाळतात मिसाक वसूंक कांटाळतात दे फील इट इज बोरिंग प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मागीर कितें शिकयता आमकां मातशें टायम उणें मातसो फास्ट या सेकंड शिकयता मागीर चुकी काडून चुकी काडून दाखोवंक फॉर रिप्रूफ बिफोर चुकी काडूंक न्हू रिप्रूफ इंग्लिशीन तें उतर आहा रिप्रूफ म्हळ्यार कितें चोया हे थिंग वचनाका भुरग्यांक सांगताय न्हू हे थिंग कितें आहा उज आहा उज्या बोगली दाटली तुमी भुरग्यांकू तुवें धाडो गो तुगे चोडवाकू उज्या हात गेलो केन्ना ना उज्या बोगले गेले कितें म्हटली थिंग आतलाय नाका डोंट गो देर डोंट गो हियर सूर्य हातींक गेल्यार सूर्य हातलाय नाका हें बरें न्हू सारकें न्हू तुमी शिकयनाय यू टीच ते भाशेन देवाची उतरूय आमकां सांगता थिंग वचनाकाय हे जाग्यार वचनाकाय ते जाग्यार वचनाकाय तुमी पातकान पडटलीं पातक पडल्यार पातक केल्यार मागीर तुमी कितें इफेरना वयतलीं शिकयनाय आमी गॉड्स वर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया डोंट गो हियर डोंट गो देर नाजाल्यार अशें केल्यार तशें घडटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया न्हू आमकां सांगता न्हू देवाची उतर आमी कितें सांगता आमी ओडू वाचलोलें हिब्रूज 4:13 ओडू मिसाचें वाचलो आमी देवा मुखार लिपून उरता तसली कसलीच रोच ना चोय तूं कांय पातोक बा कोनाका हांव चोयलें पूण देव सगळें चोयता आमी सांगताय न्हू भुरग्यांक गॉड सीज एवरीथींग देवा मुखार सगळें एवरीथींग यू आर नेकेड बिफोर गॉड नथींग इज कवर्ड एवरीथींग इज ओपन प्रेज द लॉर्ड कंटिन्यू ताचेच नोदरेक आज सगळें विगलें आनी उक्तें मागीर आनी ताकाच आमी आमच्या जिविताचो हिशोब दिवंक जाय ताका हिशोब दिवंक जाय जर तर हें आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयनात जाल्यार मोगल भोंवणी भोणी न्हू भुरगीं देवाचे उतराचेर देवाची जाणवायेन बरोवन येवची नात आयज काल कितलीं भुरगीं म्हजे बोगलेक आवय बापूय भुरग्यांक घेवन येतात इस्कला वचनाय फादर दे डोंट वॉन्ट टू गो टू स्कूल प्लीज प्रे प्लीज माग तुवें शिकयलां जें तुका तुवें भुरग्याक शिकोवंक जाय आसलेलें तें सगळें म्हण पयलें म्हणल्यार आमचे देवाचे विशीं इफ दॅट इज नॉट डन मोगल भोंवणी भोणी न्हू भुरगीं धांवतलीं दुडवां हाटल्यान मागीर आमी कितें कोताय आमगे भाट आहाय ती कितें कोताय बाबा कितें कोता तूं पयशां लागून
इंगतलो कोण इंगतलो ते दिल्ली वाले मागी म्हणटाय दिल्ली वाली येयली आनी हिंग रावता हिंग घेताय कोण दिता हें सगलें तांकां आमी दिताय तांकां पयसो आहा हांगा पयसो जायो पाड जालें सगलें म्हाका गोड आसा आजून तेन्ना पाद्री लेगून आसोना म्हगे फ्रेंडा दोगांय बसीन वयतालीं मडगांव सगलें बसी सगलो भायलो लोक हांवें म्हणलो ताका हांवें म्हणलें आवी चोय द डे इज कमींग तो दीस येतलो जेन्ना आमी आमच्याच गांवांत आमी भायलीं मनशां जातलीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक आमी सगळे विकूंत दिताय विकताय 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 कितें आहा आमकोडे कांय ना वचोन फ्लॅटान रावताय हूंय रावताय फ्लॅटान सिटींत गांवां घरां हें देखीत जालो हय कुसडोन पडो हय कळना न्हू थिंगा भितर ruins praise the lord hallelujah hallelujah मागीर फो निठायेर हाडूंक निठायर हाडूंक मोगल बोणी बोडी न्हू सोंपें न्हूय देवाची उतर आमकां निठायर हाडटा इट पनिशीस अस इट करेक्ट्स अस पनीश म्हणलो कितें पनीश म्हणून तेश कोन्न न्हू भुरग्यांक पनिशमेंट केन्ना दिलो तुवें ताका केन्ना पनिशमेंट दिलो गो दिल ना फट नाका तापोट लेगून मारना ल्हान आसतना फट मात ती मारला आसतलें डॅडीन मारना लाग केले आसतले वेरी ओबिडियंट ओबिडियंट कितको जाताय हाऊ डू यू बिकम ओबिडियंट हाऊ डू यू ओबे when you get suffer no how do suffering come through punishment praise the lord hallelujah hallelujah जेजू लेगून ओबिडियन्स जालो आपल्या बापाक Jesus also became obedient. How he became obedient, you know? Hebrews 5:8. I didn't have in the mind because of your word it came. Praise the Lord. Hallelujah. Hebrews 5:8. आणि देवाचो पूत जावनूय देवाचो पूत म्हणत सगळी देवाचो पूत जावनूय देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं आपल्या कोश्टा दोगडा वरवीं म्हळ्यार देवाचो पूत कोश्टांतल्यान गेलो कोश्ट डॉक्टरांनी सोंसले आमी सोंसता आमकां आवय म्हाका नाका म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय म्हाका पेकोडी जाय म्हाका हें जाय म्हाका बुबू जाला हिलींग जाय रोकडेंच देवाचो पूत कोश्ट दोगड ताणें सोंसलें कंटिन्यू सोदां देवाचे कुशीक खालतो जावंक तो शिकलो खालतो जावंक तो शिकलो Jesus became obedient through what he suffered. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ह्या पासून देवाची उतर आमकां सांगता हिब्रूचें पुस्तक 12-20 बोडी Hebrews 12:6. कित्याक जांचो सोर्वेस्पोर मोग करता जांचो म्हणत कित्याक जांचो जांचो सोर्वेस्पोर सोर्वेस्पोर मोग करता तांकां शिस्त लायता God chastises those whom he loves. तूं तुगे दुवे केन्ना टापोट मारला जाल्यार तूं तेच मोग कोना Praise the Lord. Hallelujah. You have to. हांवें जाल्यार जायत मार खायला ल्हानसोन मामींगेलो खायला डॅडीगेलो खायला आनी कोणागे खायला तिना थिंग आहलो बॉम्बे तेगलो जायत खायलो Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. त्या पासत आयज दिसती पडटा तुमकां मुखार पाद्री जाला हांवें नवो प्लॅन केन्ना करूंक ना पाद्री जावपाक देवागे वचून गिवींग टायम टू गॉड पॉलिशीस अस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका भावनी बडी न्हू तुवें भुरग्यां माल गो केन्नाय माल न्ही बरें पेट दी थंय दोगांयक बरें सुसेगाद न्हिदलो हांवें हाडल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका भावनी बडी न्हू डिसिप्लीन शिकयता आमकां पवित्र पुस्तक जाय ते बॉडी घोडी त्या मनशा लागीं हांव उलयना आनी तें कितें जालें कापास म्हणटाय न्हू आमी म्हणटाय म्हणून जायत पाट म्हणलें आसा हांव म्हणलें म्हणटा कापास देवान ते कितें केली हांसलायली तशें जाय तेका न्हीद कोन्ना काय कित्याक देव त्या मनशा लागीं उलयता देव
त्या मनशा लागीं ताच्या कोश्टा वरवीं उलयता. ताका निटायेर हाडूंक, बरे वाटेर हाडूंक, केन्ना मुडुशिरीपणां मागीर म्हाका जातोलें, डबल जातोलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगल भावनी भणी न्हू. येस, दिस इज वॉट गॉड वॉन्ट्स फ्रॉम अस. मागीर कंटिन्यू. देवाक मानता तसल्या जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक तें उपकारता. देवाक मानता तसले जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक फुडें व्हरूंक तें आमकां देवाची उतर आमकां उपकारता. मोगल भावनी भणी न्हू. घडी त्या वक्तार तुका दिश्टी पडपाना. तुम्ही मागताय मागताय, इट डजंट हॅपन, बट स्लोली स्लोली गॉड मेक्स इट हॅपन. स्लोली स्लोली देव तें करता. मुगल भावनी बरी न्हू. एक पावटी कोण येयलो म्हजी बोगलेक. कोण येयलो तेंच म्हळ्यार सिस्ट जालो हा, हें जालो हा, तें जालो हा, मागणें कर, आत दवर मागणें कर. देवाची उतर आयक. देवाची उतर आमकां पेकयता, नितोड कोत्ता. पयली मीस आयकिल्ली, आनी एक मीस आयक. मागीर एड्रेशनान भाग घे. हिलिंग सर्वीस आहा. चोड मांयक चोयता, मांयक घोवा चोयता. बरें, मागणें केली गेली. एक कडेन आमी रेतीर दिताली कोरेजमाच्या वेळार. 5 दिसां रितीर आहलोलो एक कडेन. तुमगे एक वरची कितू दीस आहलोले? नायट विजील केलो आमी, ओन्ली नायट विजील. थिंग 5 दिसां रितीर कार्मोना. कोरमुणी आहा हिंगा कोण आहा? कम कार्मोना कोण ना? ओके. इगोरचेर मोगाळ भावनी भणी न्हू. पयले दीस रितीराच्या पयले दिसाक एक वस्तोर येयली. हिलिंग सेशन चलता आसतना एक वस्तोर येयली. म्हाका म्हणूंक लायक फादर हिंग गूण येयलो. कितें येयलो? गूण येयलो म्हाका. म्हाका बुज पासून हात लायलो. येद व्हड गूंड आहलोले. सिस्ट केलें कितें आहलें कितें येद व्हडलें मोटेलें. आनी हांवें मनान तूं म्हणलें आनी वयता वय तेगेली. कोण म्हणलें? हांवें म्हणलें. पूण दर्यासान हात दोन मागणें केलें. दुसऱ्या दिसा ती वस्तोर येवंक ना मुखार. तिसऱ्या दिसा येयल्ली, पोतून येयली, ती मुखार येयली. आनी पोतून तिंगाची हात दोन हांवें मागणें केलें. घोमटे लावंक ना, म्हाका उगड आसना ती म्हूण ती. मातयाची हात दवरलें हांवें. मागणें केलें, वचना, तिंगा उबी आहा. म्हणलें कितें जालें? वचना? फादर म्हाका टेस्टिमनी सांगूंक जाय. कितें जालें? तुवें पयरच्या दिसा तुवें मुगे हातीचे मुगे गोड्याचे हात दवरलो, मागणें केलें, मुगे गूंड नाच जालें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. गॉड हिल्स यू इन टायम. इन टायम. घोडे त्याच वक्ता वचोंक ना. घरा गेले. तिचोय भावार्थ देवाचेर. तिचोय भावार्थ. थर्ड डे, तिसऱ्या दिसाक तेका ती पिकोवणी फावो जाली. वखल भावनी भणी न्हू. जायते फावटी आमकां इन्स्टंट जाय. स्पेंड युअर टायम विथ जिजस. देवाची उतर वाचात. भुरग्यांक शिकोयात. शांती जातली तुमच्या घरांत. कितें जातलें? शांती येतली तुमच्या घराब्यांत. एकलो दादलो येयलो म्हजे बोगलेक. म्हणूंक लागलो, फादर मुगे बिझनेस सारको लो जालो आहा. इतले लाखांनी म्हाका पयशे भरूंक जाय इंट्रस्टान. आय हॅव टू पे एवरी मंथ 1.5 लाख. 1,44,000. 1.5 लाख जालो. आय एम पेईंग इंट्रस्ट. कांय जायना. बिझनेस जायना. माग म्हजे पासून कस्टमर्स येयनाय मुगे शॉपाचेर. कोण बसून आसा? केन्ना हांव आहा, बायल आहा, आनी आमची तांकां सॅलरी दिवपा पडटाय, हें दिवपा पडटाय. हांवें म्हणलें, तुगे शॉपाचेर तूं म्हणटा आतां बिझनस उणी आहा, लोक येयनाय वय मुगो. कितें कोता थिंगा बसून? कितें करूं फादर? चिंतून चिंतून मुगे मन हें जालो आहा. आय इवन थिंकिंग ऑफ कमिटींग सुसायड. बाबा तूं मोबायल उगयताय, हेटाय, कोण ना, कितें कर तूं?
कित कोर रोजरा कोंद घे मागणी कोर तेल्स कोर कोण ना न्हू तुका डिस्टर्ब करूं कोण ना डू इट God will bless your place first and foremost. तो म्हणटा आनी कोण ऑपोजिट थिंग सुपरमार्केट येयला तेणें जादू केला कोण हिंग कॅश दीस पडटा हिंग कॉइन दीस पडटा देव व्हडलो कित म्हणटाय तें वायट वत म्हणटा तो व्हडलो कोण व्हडलो देव व्हडलो मुगो वयव ना देव हुंय आहा देव हुंय आहा आमचे भितर आहा ठिकाण कोण आहा तो व्हड कोण जालो हांव व्हड जालो ना तो भूत आहा तो व्हड जालो हांव भुतांक कित्याक भिताय आमी जादू मंतरा कित्याक भिताय आमी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगल भोंवणी भणी न्हू ताका सांगिल्लें तेच कोर मागणें कोर हें कोटीन कोटीन कित्याक ऑल द टायम माय मायंड वॉन्ट्स एंटरटेनमेंट सारकें हो ना कितें जाय म्हाका एंटरटेनमेंट न्हू खूंय आहा तो डायलॉग एंटरटेनमेंट बरें मोबायल न्हू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका कितको कळ्ळां रे फादराक कितको कळ्ळां पण मोबायलाच्या तेका हांव तुवें चिंतलो कोणें सांगू ना म्हाका देवा मुखार आतां आमी आयकिलां देव सगळें चोयता देवा मुखार कांय लिपलो ना तूं विंगड वाच देवा मुखार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी ए सेफ फॉर एवरी वन मुखार भोंवणी भणी न्हू आनी एक पावटी तो भुरगो आहा तो दुसरो कॅमेरामॅन आहा तो हाडा आहा तो तेका घेवन हांव खंय वयतालो वाटेर हांव बायकाचेर गेल्ले आमी मोटर बायकाचेर गेल्ले वत आहलो मागीर म्हळ्यार आयज मोटर वयता बायक गेली बायकान गेले वाटेर पास येयलो थिंग एकले एक फॉर्मास आहलो एक कडेन त्या फॉर्मासी हांवें म्हळें थिंग वचोन भितर सर कित्याक तांकां हांव वळखता आनी भितर एक काम करता तेकाय वळखता ते इगोरची एक पाटी हांव थिंग आहलोलो ते म्हजे बोगले येयलोलें ती बायल ती म्हणूंक लागली फादर एक चेडो आहा एक चेडो आहा चेडू आहा गोरकार सोरपिता सगळे ओगो सोरपिता गाडी माता चेडोय ते चेडो आनी तेज मदीं दोगांयक जोडी जाता एकमुखार माताय भुरगो बायची हात उबाता रेस्पेद दिना बायक चेडवान ते आनी कितें कोता माग तेंच बसत हें कर ते शॉपान भितर सरलो तें एकलें आहलोलें तुज्या गोराब्यान सारकें ना तुजे बगले कोण ना यू आर अलोन प्रे टू जीसस मागणें कोर तेच कोर पण यू आर वेस्टिंग युअर टायम इन टू रबिश देव कितको आमगे मागणें आयकतलो फादर हांव मिसा वयता हांव तेच कोता युअर टायम गिव युअर टायम टू जीसस तुजो टायम म्हणल्यार कितें तुका एंटरटेनमेंट जाता तो टायम दी ताका जेजू आनी पळय देव तुजेर तुज्या गोरकाराचेर तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालता ओ घालना तो डू इट एंड सी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हे वेळार जेजू आमी वायट मनशां आसुनूय देव आमकां केन्ना सांडिना तो केन्ना ना म्हणिना आमकां सदांच आमकां पेकोवणी दिवंक सोदता ही वॉन्ट्स टू हील अस ही वॉन्ट्स टू एम्ब्रेस अस तर हे वेळार तुमी कोण आहाय बरी नाय येयात ओडो तुमकां थोड्या जाणांक सांगलां एडरेशनाच्या टायमार जेन्ना तुमकां आपयतलो फुडें येयात दिमी घालात तुजी दिश्ट फकत जेजूचेर your sight only on Jesus and let Jesus heal you जेजूक तुका पेकोवणी दिवं सांग जेजूक सांग जेजू हांव म्हजें जिवी तुज्या मुखार घालता लॉर्ड हील मी आय वॉन्ट टू बी हील्ड टच मी आय वॉन्ट टू बी सेट फ्री फ्रॉम माय बर्डन्स याद मुखार येयात लॉचे नाकात एकामेकाक चोय नाकात दुसऱ्यांक चोय नाकात तुजी दिश्ट फकत जेजूचेर घालात कम There are many of you, all of us who suffer. आमी कश्टांत आसाव जे आमकां वायट विघ्नांत आमी आसाव देव आमकां सोडयता तो आमचो सोडवणदार तो आमकां सुटका दिता तो आमकां पेकोयता ही हील्स अस रातची न्हीद पडना कोण येता
कितें कितें दिसती पडटा, कितें कितें हें जाता, ह्या वेळार येयात, जेजूक पळयात. कामाचें टेन्शन, कामाक प्रॉब्लम, काम ना, सर्वीस ना, भुरगीं नाय. Who can do it? Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. जेजूक सांगुया, जेजू ह्या वेळार तुजो पवित्र आत्मो आमचेर धाड. आत्मो जी शक्ती तुजी, जायते पावटी आमकां इन्स्टंट हिलींग जाय, इन्स्टंट हिलींग. पूण जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, लुकाचे शिव वचोंत आमी आयकता, तेच भाशेन धर्मदाच्या इतिहासांत आमी आयकता, पयल्या अभिस्वरांत 4थी बोडेंत जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जेरुसल्याक वचात आनी थिंगा रावात. वेट फॉर द होली स्पिरीट टू कम. वेट. आमकां रावंक नाका, पूण आमकां इमिडिएट जाय. वेट. अलाव गॉड टू वर्क इन युअर लायफ. सुर्गीचे बापा, ह्या वेळार ही तुजी भुरगीं हांगासर आसात, कश्टवतात, जाय ती तांची दुकां, जाय ती तांचे पिडेस्त, उत्सुक्त ती पिडेस्त आसात, तुटलोलीं आसात, टेन्शनांत आसात, सर्विसीचे, भुरग्यांचे देणे, एक उजवाड ना तांच्या कुटुंबांत, तांचो भावार घाल्लेलो आसा. वाय इज द होली स्पिरीट नॉट वर्किंग ऑन मी? वाय? वेट. वेट. लेट गॉड गिव यू दॅट गिफ्ट. रावात. God wants us to be patient and let him give in his time. जेजू, हांव जाणा तूं म्हाका दितलोय म्हूण. जें हांव तुजे लागीं मागता, हांव केन्नाच मागपाचें बंद कर. आय विल आस्क यू. हांव पोत्तून हांव मागता, कित्याक हांव जाणा तूं म्हाका दितलोय म्हणून. हांव मागपाचें थकपाक ना. आय विल नॉट टायर इन आस्किंग जीसस. Because I know you are going to give it to me. How to support, how to chidu Jesu. Maka he goros. Mujhe kud usuk daha. Maka pida ha. Maka cyst ha. Maka cancer ha. म्हाका हार्टाचे प्रॉब्लेम आसा जेजू. म्हाका साखरेचे प्रॉब्लेम आसा, डायबिटीज आहा जेजू. कितले हांव करूं तरी आसतना डायबिटीज वाडटा म्हजे. हांव कितें करूं जेजू? पूण तुज्याच उतराचेर हांव विस्वास दवरता, तुज्याच उतराचेर हांव भरवोसो दवरता. कित्याक तुवें म्हणलां, माग आनी तुका मेळटलें. म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं कितेंय मागशें जाल्यार हांव तुका दितलो, म्हजो बाप तुका दितलो. जेजू, तुजें नांव हें वर्थे नांव. हें नांव घेवन म्हज्या वांटार सगळीं म्हणुया, जेजू, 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 जेजू ह्या नांवान, जेजू ह्या नांवान हांव तुका उलो मारता. बापा, जेजू ह्या नांवान हांव तुका उलो मारता. म्हाका पेकोय, म्हाका पेकोवणी फाव कोर. म्हाका शांती दी, म्हाका शांती दी. म्हजी पिडा पयस कोर, म्हजें दुयेंस पयस कोर. आमेन, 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 आमेन. Guds bola diknao, sumiache nao, bobo bola diknao. Guspolule monang to neat वाट दाखयता. जेन्ना तुमचेर हात दवरतलो मागचोय नाकात. Look your eyes on Jesus. दुसऱ्यांक कितें जाता तें चोयनाकात. Focus on Jesus only. Focus on Jesus only. Only Jesus. Though we cannot see him, but we believe that he is present here. भावार्थाविरी कोणाच्यानूच देवाक मानूंक जायना.
जरी तर आमकां भावार्थना सोमी ह्या वेळार ह्या घडयेर ह्या पवित्र सभेंत हाजीर आसा म्हणून कांयच कळचें ना, पूण जरी तर भावार्थ आसा, व्हडली व्हडली तुफानां लेगून थोडा एक जेजू हाडटलो ताच्या पवित्र नांवान, ताच्या बोळादीक नांवान आनी आमच्या भावार्थान. भुरगीं आयकोना, भुरगीं शिकोनात, ह्या वेळार हाडुया तांकां तुमच्या मनान, ह्या वेळार दवरुया तांकां जेजूच्या पांयां सोरी. भोव बोळादीक वेळ घेयात जेजूचें नांव, वाखाणात ताका, गोडटा ते भाशेन वाखाणात, तोंडां उक्ती करून वाखाणात, काळीज तुमचे उक्ते करून ताच्या पांयां सोरी दवरा. ओपन युअर हार्ट टू द लॉर्ड अँड कीप इट बिफोर द लॉर्ड, फॉर द लॉर्ड सीज आवर हार्ट्स, नॉट आवर appearances, and give him the glory, give him all the glory that he deserves this very time, this very moment. This is your time, this is your time. हो जावन आसा आमचो वेळ, हो जावन आसा आमची घडी, दिया ताका आर्गां. हालेलुया, हालेलुया. जीसस शिका बारा लामा याला काटे गोरा लामा शी बारा ला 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 ला. Thank you, Lord. We praise you, Lord. Your people have come to give you glory, Lord. Accept our worship, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आमोन आसतना ताका वाखाणात, गोडटा ते भाशेन ताका वाखाणात, सगळी तुमची शक्ती लावून ताका वाखाणात. हालेलुया, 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 हालेलुया. Jesus, म्हजी काकलीत कर. Jesus, म्हजी काकलीत कर. Jesus, have mercy on me. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Listen to the cry of your people, Lord Jesus. They are wounded, Lord. They are wounded, Lord. दुखवलेली आसा तांची काळजां सोम्या, ह्या वेळार बेकोणी हाड तांच्या काळजांक, तांच्या मनाक, तांचे कुडीक सोम्या, सगळे तांचे प्रश्न बापा ह्या वेळार तुज्या पांयां सोरी दवरता. तूं तो सगळे जाणा, तुजे मुखार तो सगळे उक्ते सोम्या. एवरीथिंग इज नेकेड बिफोर यू, लॉर्ड. एवरीथिंग इज नेकेड, लॉर्ड, बिफोर यू. हालेलुया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeshua, we thank you. Yeshua, we love you. We love you and we glorify to your holy name. For every person who hears the word of God, the Spirit of the Lord will mightily descend upon them all. सगळ्यांचे जी कोण पवित्र सभेंत हाजीर आसा, देवाचे उतर आयकतात हे तुमच्या कानांनी पवित्र आत्मा देंवतलो mightily. With the mighty anointing of God's Holy Spirit will come down, will mightily come down. Anything that you prayed with the Father, in the name of Jesus, it will be granted to you. It will be granted. म्हज्या नांवान बापा कोणे तुम्ही कितेंय मागशात, सर्वेस्पर देव तुमकां दितलोच. हो भावार्थ तुमचो गोट करात. हालेलुया. Show your presence, Lord. Show your presence to your people, Lord. Show your presence to your people, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. You are unable to take a decision. The Lord will give you the wisdom to take a decision this very time. The Lord will give you wisdom. He will give you the wisdom. Have His fear. Have His fear. For He will give you. He will show you the path. He says, I will teach you. I will teach you the way you should go. I will whisper in your ears. हांवूच तो तुमकां वाट दाखयतलो. तुमच्या कानांनी हांव म्हजें उतर फुंकतलो आनी तुमी वाट तुमची सरळ करतलो. Hallelujah, hallelujah. Thank you for your word, Lord. Thank you for your word. For your word is alive, Lord. तुझे उतर जिवे सोम्या, तुझे उतर जिवे आनी बळिश्ट सोम्या. मनाचे लेगून सगळे अंतरेक आनी काळजाचे अंतरेक समजतात सोम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझ्या नावान पेकोडी, तुझ्या नावान काकूत, म्हजी काकूत खोर जेजू. मोड मोड जेजू, म्हजी काकूत खोर, म्हजी काकूत खोर जेजू. म्हजे दुयेंस पयस खोर जेजू. Heal me, Jesus. Jesus. कितें जालां भुरग्याक? Hallelujah.
पेकोय जेजू म्हाका पेकोय Heal me, Jesus. Touch upon his feet. Be healed in the name of Jesus. Speak Jesus. अब जेजू म्हाका पेकोय जेजू म्हाका चटका दी जेजू म्हजी काकूत कर जेजू म्हजी काकूत Jezu bola Maria. जेजू म्हाका पेकोय Jezu. Heal me. तुमच्या कुटुंबात जेजू आपल्या जेजू Yes, call him, call him. Call to me and I will answer you. Yes, जेजू माझ्या गोरकानाची काकूत Heal him, Jesus. Touch and heal him, Jesus. ताची पीडा, ताची दुयेंस ताका पेकोय जेजू With all your Touch. might. जेजू हांव हांगासर तुमच्या मुखार आयला म्हज्या गोरकाना पासून मागोवंक Jesus, this Jesus, is power in the name touch of and Jesus. Mighty anointing, mighty anointing. The Lord will make His presence known to you. जेजू म्हजी काकूत कर जेजू घ्या ताचे नाव बाबाडतात. म्हाका तुजो पेकोडीचो हात लाय जेजू हांव जाणा तुमच्या म्हज्या प्रश्नांक कुडीक कितें जालां तें तुवें म्हाका कितें शिकोवंक टू टीच मी समथींग लॉर्ड आय लर्न Yes, Lord. हांव म्हजें जिवीत तुजे मुखार समर्पण करता समर्पण करता जेजू म्हज्या म्हाका पेकोय Receive your fire, mighty fire, तुका काकाची mighty पीडा आसा, Jesus, जेजू don't worry. Vienna come, Vienna come. Just allow the Spirit, allow the तुका PCOD, PCOS, whatever problem. Tumors and ulcers be melted in the name of Jesus. For all those who listen, for all those who listen. कितें जालां तुका जेन्ना मनशाक उपाय ना दोतोराक उपाय ना आमी खंय वेतोली जेजू पूण तुज्या पांयाशी पूर्ण तुज्या पांयाशी हे आमचे आवय तुका पेकोडूचो हात लाय जेजू There is nothing, Lord. Holy Spirit, Lord. Spirit of Jesus. All the court cases will be solved in the name of Jesus. जेजूच्या नावान तुका पेकोडी बाबा. All the property Touch and disputes, heal. Touch and heal. Sharala Katia Riya. all the court litigations will be solved in the name of Jesus. In your blood, Jesus. All the divorce Mostly white applications be nullified. All the marriages are restored back to the name of Jesus. All the misunderstandings between couples will be solved. Every doubt will be Receive the solved. Want to say something? There's nothing impossible, nothing. Heal me, Jesus. Give me a new heart, Lord Jesus. एक नवे काळीज म्हाका दी तुझ्या काळजा सारखे तुझ्या काळजा सारखे
all the anxiety, autism. Jesus. What is your name? Your name? Jesus. You see, God is touching you this moment. Hallelujah. There's only one language, the heavenly language. Hallelujah. हाथ जोड़ कर हाथ जोड़ Every petition Look will be at Jesus. answered. Jesus कोई. Every intercession. इसे लोग समझे तो मुझे का कुछ बोल. मुझे का कुछ बोल. The knowledge of Jesus. मगर एक नवी किडनी दी जेसु. Heal me Jesus. मुझे किडनी पे कोई जेसु. तुझे आता ना समर्पण करता जेसु मुझे जीवन. तुझे कौन जेसु मुझे कौन से God. मगर सुटका दी जेसु. मुझे का कुछ बोल जेसु. शाला कथिया Make us holy, Lord. Hallelujah. Make me holy, Lord. Soglevačia prušte se जेजू तुझ्या सामने जेजू तुका हात लायता The healing of the Lord. See the healing of the Lord. I cancel every power of black Receive magic from my समर्पण. family. संचेत कालजन समर्पण. Everything done in the darkness, I cancel it in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. जेसु नाम के तुझे Hallelujah. Jesus, Jesus, Hallelujah. I bless all those who curse me, Lord. In the name of Jesus. Set us free from a sickness. I bless all those who Jesus के नाम से defame कब me, देखो नहीं Jesus. I bless those who have hurted me, Lord. Receive the All Father. of them, Lord, all of them. Receive Jesus. anointing. I bless them, Lord, all in the name of Jesus. Yahweh. Here, receive the fire. Come and fill me, Lord, with your power. I Jesus. surrender, Lord. Hands up like this. Look at Jesus. Tell him तुझे पीड़ा देगा सब. तुझे दुआ ऐसा करता. सब जगह जेसु मका पे कोई. Watching this very moment online जेसु this मका पे service. कोई. Jesus heal me. Heal my kidney problem. The Heal Lord me, says, Lord. I will deliver you. I will make you whole. I will be your guide. Set free in the I name will be of your shepherd. Only you have to listen to my voice. Listen to me. Give everything in my hand, and I will do everything right for you. Set free in the name of Jesus, Jesus. There is nothing. Hallelujah. Ja संसारात कितेंच व्हडलें जेजूच्या नांवान. Nothing powerful than the name of Jesus. जेसु You don't have a job, the Lord will promise you a job. The Lord said, listen to my commandments, obey me. Raise your hands up high, for He is the King of Kings. Forgive your family members. I love you, Jesus. तुमच्या कुटुंबातल्या Hallelujah. वांगड्यांक सांग. Please forgive your family members. Hallelujah.
Talk to Jesus, me. please forgive them. Forgive them. Hallelujah. Jesus will give you the grace. For those praying for a gift of child, I love you, Jesus. The Lord will open the womb at this very moment. I love you, Jesus. As He has promised in 1 Samuel, I love you, Jesus. Believe it and claim it for yourself. I love you, Jesus. Claim it in the name of Jesus. Hallelujah. I love you, Jesus. Jesus. I love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Tell the Lord that you love Him. I love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. There are some of you here. Heal my I eyes. love Heal you, my eyes. Jesus. I want to see again, Please, Jesus. I love you, Jesus. There are some over here who are holding grudges against priests. I love you, Jesus. Receive the anointing of Jesus. I love you, Jesus. Receive the Have faith, have faith. I love you, Jesus. याज्ञिका कोणे तरी वाईट उतरां उलयलेली आसात. जेजू कोणे बोगसोणे मागुया. Please ask pardon with the Lord. I love you, Jesus. Please pray for your priests. I love you, Please pray for your priests. आमचे मागणे ऐक. Set him free. Ask the Lord pardon. I love Set us you, free, Jesus. तुझ्या शांती दे आमच्या भोवती. आमच्या Maria. कुटुंबात, आमच्या भावांच्या काळजात. Jesus. Surrender them into the hands of Jesus. Today the Lord is calling you to be His own. येशू, तुझ्या भावांच्या पुकाराचं समर्पण करतात. शादाला कातियाला रिया रिया रिया. Lord, Ask pardon with the answer her Lord. prayers, Lord. Answer her prayers. सोम्याकडे बोगसोणे मागुया या तुझ्या वेळार. बहिणींची मागणी ऐक, Jesus. Ask pardon with Jesus for not giving time Give us for the Him. Peace that you फावो तो वेळ सोम्यांक दिवंक ना आमी. शादाला. Forgive me, Jesus. भुरग्यांक आमी देवाची ओळख दिवंक ना. देवा लागीं बोगसोणे मागुया. Forgive me, Jesus. As parents, we have not given the knowledge of who God is to our children. Bugos makasomyo. Ask pardon with Jesus. Jesus, have The Lord is mercy on ready me. to forgive you. Have mercy on me, Jesus. Have mercy on us. Have mercy, Lord. सुटावो करूंक जातालो प्रश्न करूंक ना. बेमानाची उतरां उलयल्यात ह्या आमच्या तोंडांनी. देव आमचो दर एकल्याचो एक उतराचो हिशोब घेतलो. The Lord is going to take an account of every single word which has come out of our mouth. Ask pardon with the Lord, friends. You know everything, Lord. You know There is no more time left for us. Please reconcile back with the Lord. सोम्या लागीं परतून सोपून जोडुया. Hallelujah.
रावता तो आमकां एकाच आमच्या उतराक रावता मागुया सोम्या लागीं बोगसोणें Edwin, the Lord is calling you today. Forgive your brother. Edwin, the Lord is calling you. Edwin, you are Baba. Sumi apoita tuka boxone di tuja Baba. Rag durug raho naka. Don't stop your blessings for you, Lord. Hallelujah. My friend, don't stop your blessings. The Lord is making a way for Anthony. Anthony, don't worry. The Lord has already secured your future. The Lord has already secured your future. Hallelujah. Don't worry. The Lord will whisper in your ears what He wants you to do. All the children, the Lord wants to bless you all with wisdom, with the power of understanding. The Lord wants to bless you all, so that He may fulfill His mission in you. Be ready for the Lord. Wait for Him. For all the children, for all our young people. Gloria, the Lord is calling you. Gloria, the Lord is calling you mightily. Lutz, the Lord is calling you. Lutz, Jesus is waiting for your answer. Lutz, tell the Lord, I know, whatever are your problems, whatever are your weaknesses, surrender them in the hands of Jesus this very time. This is your time. He's waiting for you. This is your time. His arms are open wide. His arms are open wide. He's waiting for you. He's waiting. Jesus is waiting for you to embrace you. Jesus. He's waiting to embrace you. Thank you, Jesus. We thank you, Lord. Hallelujah. Jesus. There are so many people. There are so many people. The Lord is blessing you with vocation. Vocation to be His own. Vocation to be His priest. So मी रावता आपले वोकस जावं दिवपाक आपलो यात्रीक जावपाक कितल्याच भुरग्यांक Jason, the Lord is calling you. Arun, the Lord is calling you. This very moment. Hallelujah. Shika para lama shida lama neka tara lama ya para lama. Ya para lama shika tara lama ya kati ya para lama shika para lama ya kata lama ya kati lama. Hallelujah. Shira lama. Rosie, the Lord is calling you. Rosie is here. Rosie is here. Come down before Jesus. Come here. Come close to the Lord. Do not wait behind. Come close to Jesus. Come close to Jesus. He wants to show you beautiful things He has planned for you. Hallelujah. So many house-related problems. There are so many houses which are under construction but has been stopped by the enemy, or maybe by any kind of misunderstandings. The Lord will help you complete your house, complete the building of your house. The Lord will bless you. Completely surrender in the hands of Jesus. Surrender in the hands of the Lord. Surrender your house in the hands of Jesus. Hallelujah. There are 5 couples. The Lord is blessing you with a child. You shall bear a child very soon. In the next 5 months or for 6 months. By the time it is next year, you shall have your baby. You in your hands. And offer the child to the Lord. Promise the Lord that you shall give him. Give him to the Lord. Give him to the Lord. Give him to the Lord. There are 5 couples being blessed this very moment. Beautiful messages the Lord is blessing you all with. Nothing of ours, everything of the Lord. Moshe kainच उलोयना हांव ह्या वेळार. It is everything of Jesus. It's everything the Lord who is doing it. He will show you. My friends, He will show you. The Lord will manifest Himself to you. So मी तुमकां आपल्या आसने दाखोवन करतलो. खरेपणी ह्या वेळार तो हाजीर आसा. सगळे आपले बोरतेन हाजीर आसा. पवित्र आत्म्या सांगाती तो हाजीर आसा. सायबीन बाय आमचे खातीर विनंती करता ह्या वेळार. You all can see the heavens being opened to this very moment. The heavens are being opened and there are blessings coming down in this place. Hallelujah. Praise Him. Glorify the Lord. He is the King of Kings and the Lord of the Lords. The Lord of the Lords. Hallelujah. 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 The Lord is blessing us with the gift of tongues. There are so many people. So many. Gift of tongues. Receive it. Receive the gift of tongues. Pray. Praise Him. Glorify Him.
glorify Him. He's the living word. Hallelujah. Shelton, the Lord is calling you. Solve all your problems. Surrender everything in the hands of Jesus. Leave all your bad habits, your addictions. Shelton, the Lord is calling you. The Lord is calling you, Shelton. This is your time. Take it, declare it in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Francisca, the Lord is calling you. Francisca, you are here this very moment, listening to the word of God. Jesus is waiting for your answer. Jesus is waiting. Brenda, you are here. Valerie, you are here. The Lord is waiting. The Lord is waiting. Surrender everything in the hands of God. Your life. You're waiting for a proposal. You're waiting for your marriage. The Lord has blessed you already. He's already blessed you. Wait for His time. Remain with the Lord. Remain with Jesus. Remain with Jesus. Thank you, Jesus. There are 10 people waiting for the job. You will be satisfied. The Lord will give you the right appointed job for you. The Lord will bless you with a gift of employment. The Lord will bless you. Hallelujah. Set free in the name of Jesus. Jesus. This is a special Healed in the calling. name of Jesus. This is a special calling for those who want to touch the heart of Jesus. May come forward. For those who want to touch the heart of Jesus, come forward. जांकां सोम्याच्या काळजाक हात लावची खुशी आसा तांणी मुखार येवचें. This is a special call for the Lord, for all those people who want to experience the heart of Jesus. The Lord is calling you, friends. This very time. हो जावन आसा तो वेळ, पवित्र वेळ. सोम्याचे पवित्र काळीज सोमी उक्ती करूंक सोदता. For those who want to come and experience that mighty touch of Jesus, may come forward. Kneel before the Lord. Kneel before the Lord. Look at His wounded heart. So many wounds for His heart. So many thorns for His heart. And yet been pierced. And yet the blood is flowing. सोम्याचे काळजांतल्यान व्हांवता ते रोगोत. There are thorns in the heart of Jesus. Please help Him. Blessed in the name of Jesus. Please help the Lord. Blessed in the name. Please come forward. Receive. Oh Jesus. Touch. Heal. Hallelujah. Jesus. Make my heart like unto thine, O Lord. कोरमोचे काळी सोम्या तुझ्या काळजासारखे. हे पात्राचे काळी सोम्या काढून वर. दी म्हाका सायबा मासाचे काळीज. Come here. हेराची कितें दूख जालें? What happened? भोगसूक म्हज्या The दुस्मानाक. experience. Huh? भोगशिता सोम्या. बोवा गॉड सोम्या, पूण भोगशिता तुझ्या मोगा खातीर. तुझ्या मोगा खातीर भोगशिता. Look at Jesus. Say, Jesus. जाणी म्हाका वायट केला. जोणी म्हजें नांव उगयलां. जाणी म्हाका पिडापीड दिल्या. जाणी म्हाका कोर्टांनी व्हेला. सोम्या सोगल्याक भोगशिता. तुज्याच नांवान जेजू भोगशिता. तुझ्या मोगा खातीर भोगशिता. तुजो मोग सोम्या म्हज्या काळजांत रोखय. Penny, the Lord has heard your prayer. Jesus. He's going to bless soon. It's going to happen soon. Wait Make for my it. heart like unto thine, Lord. God bless you. जोर व्हांवता. Shalala. जेजूच्या रोगताची जोर ह्या वेळार व्हांवता. ह्याच घडयेक Receive. आमच्या कुटुंबांनी व्हांवता. Shalala. आमच्या वावरा जाग्यार व्हांवता. आमच्या दोरेका प्रश्नांनी ती व्हांवता. नितोळ करता. काळोखी कुपा आमच्या जिवितांतली नपयत करता. आमच्या तुफानांनी आमकां गोठाय दिता. Breathe in the Lord. सांग जेजू म्हजी काकूट कर. म्हाका श्वास पेटोय, घेयात. जेजू. तुजो पेकोडीचो हात सोम्याचो म्हाका आत्मो लागीं. भरात.
तुमच्या नाकाच्या पुड्यांनी ताचो आत्मो बरो दी. Let your lungs be filled with the power of God's Holy Spirit. Breathe. Breathe, Jesus. Breathe. Breathe the name of Jesus. Experience the warm fire. Mighty fire. See, the warm fire is moving. The fire is moving in our nostrils. The fire is present in our mouth and in our mind, in our eyes, in our ears, and the power of the Lord is moving in our whole body, right from the head to our heart, to our every blood stream. Be filled with the mighty warm fire of God's Holy Spirit. Oh Jesus. जेसू म्हजे पांय हांव तुका समर्पण करता. म्हाका पे कर जेसू. Jesus. Take the name of Jesus. There is sweet fragrance in this place. दुमदुमीत परमळाचो वास येता ह्या जाग्यार. Sweet fragrance. That's the presence of Jesus in this place, friend. He's moving. Allow the Lord, not only this moment, but from today's day forward, promise the Lord. Jesu एक पासावणी करात. Take the name of Jesus. Jesus, help me, Lord. I want to be more of you. जेजूचो आशीर्वाद घेवया. सगळे आमी आमचे मान बागोवया ह्या वेळार. Thank you, Lord. Thank you for your presence, O Lord. आमचे हात वयर उबारून सुमयांक मोठ्यान ताडयो मारुया. खरीपणी विस्वाशी ताची पोरजां ताची भुरगीं कशीं सदांच विस्वासान रावूंक देवान आमकां गोठायेन आनी कृपेन ताच्यांत वाडूंक. भाग्योन मिंगेलाचे मागणे सगळी बरोबर म्हणुया. सेंट मायकल, दी आर्कएंजल, defenders in the day of battle, be our safeguard against the wickedness and the snares of the devil. And may God rebuke you, we humbly pray. And to the whole prince of the heavenly host, by the power of God, cast away Satan and all the other evil spirits who roam throughout the world, seeking throughout souls. Amen. Mary, help of Christians. Hail Mary, full of grace. The Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. all glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever Shall shall be, world without end. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. God is good. All the time. And all the time. God is good. Jesus is Lord. Now and forever. Now and forever. Jesus is Lord. देव बरो. आता आणि सदाकाळ. आता आणि सदांकाल. देव बरो. आणि सगळे देवाचे पोरजेन म्हणले. Amen.